नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं वेदा मणेरीकर तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. रॉटविलर, पिटबुल अशा हिंसक सुण्यांचेर बंदी घालपाक येत्या पावसाळी अधिवेशनात सरकार खासा विधेयक मांडटलें. मंत्रिमंडळान गोवा पशु प्रजनन आनी घरगुती नियमन आनी लुकसाण भरपाय विधेयकाक मान्यताय दिल्या, अशी माहिती मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी दिली. मुखेलमंत्र्यांच्या अध्यक्षतेखाला काल मंत्रालयात मंत्रिमंडळाची बसका जाली. उपरांत मुखेलमंत्र्यांनी ह्या निर्णयांची माहिती पत्रकार परिशदेत दिली. वेवसाय सुलभीकरणाच्या हेतान कारखानो आनी बाष्पक दुरुस्ती विधेयकूय सादर जातलें. गोंय वैजकी महाविद्यालयात हॉस्पिटल आनी गोंय दांत महाविद्यालयात दोतोर आनी नर्सींची पदां कंत्राटी पद्दतीचेर भरपाक मंत्रिमंडळान मान्यताय दिल्या. कार्डिओलॉजिस्ट सयत तज्ञ दोतोर आनी नर्सी मेळून गोंय वैजकी महाविद्यालयात 170 पदां कंत्राटाचेर भरतले, जाल्यार दांत महाविद्यालयात प्राध्यापकांची 10 पदां कंत्राटाचेर भरतले. अभियोक्ता संचालनालयात 13 पदां तयार करपाक मान्यताय दिली. राष्ट्रीय सेवा येवजणे खातीर NSS स्वतंत्र विभाग स्थापन करतले. राज्य पर्यावरण आनी हवामान बदल खात्यात वैज्ञानीक अधिकाऱ्यांची पदां भरतले. IRCT म्हळ्यारच इंडियन रेल्वे कॅटरिंग आनी ट्युरिझम कॉर्पोरेशना वतीन अंदूं अष्टज्योतिर्लिंग श्रावण स्पेशल यात्रेचें आयोजन केलां. भारत गौरव स्पेशल टुरिस्ट रेलगाडयेन ही यात्रा जातली. काल मडगांवां घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदेत IRCTचे जनसंपर्क अधिकारी AK सिंग हांणी ही माहिती दिली. ह्या वेळार कोंकण रेल्वे महामंडळाचे जनसंपर्क अधिकारी बबन घाटगे हे ह्या वेळार हाजीर आशिल्ले. ही यात्रा 12 राती आनी 13 दीस जातली. तातूंत द्वारकेचे द्वारकाधीश आनी नागेश्वर ज्योतिर्लिंग, वेरावळचे सोमनाथ ज्योतिर्लिंग, उज्जैनचे महाकालेश्वर ज्योतिर्लिंग आनी ओमकारेश्वर ज्योतिर्लिंग मंदिर, नाशिकाचे त्र्यंबकेश्वर ज्योतिर्लिंग, औरंगाबादचे घृणेश्वर ज्योतिर्लिंग, परभणीचे परळी वैद्यनाथ ज्योतिर्लिंग आनी मार्कापूरचे श्री शैलम मल्लिकार्जुन ज्योतिर्लिंग मंदिरांचो आस्पाव आसा. 5 ऑगस्ट सावन ही यात्रा सुरू जातली. मडगांव, थिवी, सावंतवाडी, कुडाळ, वैभववाडी, राजापूर रोड, रत्नागिरी, चिपळूण, रोहा, पेण आनी पनवेल हांगासावन भाविकांक ह्या रेलगाडयेंत बसपाक मेळटलें. ह्या यात्रेक स्लीपर इकॉनॉमी डब्यांतल्यान प्रवास करप्यांक 23,880 रुपये, 3 AC स्टँडर्ड डब्यांतल्यान प्रवास करप्यांक 41,060 रुपया जाल्यार 2 AC कम्फर्ट डब्यांतल्यान प्रवास करपी 54,660 रुपये भाडे आकारतले, अशें सिंग हांणी सांगलें. कोंकणी मळार मोलादीक वावर केल्ल्याक दिवपी अखिल भारतीय कोंकणी परिशदेचो माधव मंजुनाथ शानभाग यादस्तीक जीवन गौरव पुरस्कार अंदूं वर्सा सर्गेस्त रॉकी मिरांड हांकां जाहीर केला. 13 जुलयाक पुण्यात जावपी अखिल भारतीय कोंकणी परिशदेच्या स्थापणूक दिसा तांच्या कुटुंबाक हो पुरस्कार भेटयतले, अशें अखिल भारतीय कोंकणी परिशदेंत उजवाडाक दिल्ल्या खबरेंत म्हळां. भारत सरकाराच्या माहिती आनी प्रसारण मंत्रालयाच्या प्रेस इन्फॉर्मेशन ब्युरो म्हळ्यार PIBचे प्रादेशीक कार्यालय पणजेंत कंत्राटी तत्वाचेर तरणाटे वेवसायीक भरती करता. इंग्लीश आनी हिंदी वांगडाच कोंकणी भाशेंत प्रविणताय आसप गरजेचें. वेगवेगळ्या सरकारी येवजण्यां संबंदीत प्रसार माध्यमांचो प्रसार, प्रादेशीक भाशांनी प्रेस नोंदी आनी संशोधन पत्रांचो मसुदो तयार करप आनी अणकारप, सोशल मिडियाचेर म्हायती प्रसार करप, माध्यमांच्या कव्हरेजाचें विश्लेशण करप, अहवाल आनी दृश्य अहवाल तयार करप हांचो आस्पाव जाता. उमेदवारांक मास कम्युनिकेशन पदवी वा मास कम्युनिकेशन डिप्लोमा वा प्रमाणपत्र आसप गरजेचें. पिराय 25 ते 35 वर्सां मदीं आसूंक जाय आनी प्रसार माध्यमां संबंदीत 2 परस चड वर्सांचो अणभव आसूंक जाय. मायक्रोसॉफ्ट एक्सेल आनी गुगल शीट ह्या सारख्या डेटा मॅनेजमेंट साधनांचो वापर करपाक कळपाक जाय. उद्देगीक कामगारांच्या कल्याणा खातीर चालीक लायिल्ल्या वेगवेगळ्या कल्याणकारी येवजण्यांचो लाव घेवपा खातीर गोंय कामगार कल्याण मंडळान उद्देगीक कामगारां कडल्यान अर्ज मागयल्यात. गोंय कामगार कल्याण मंडळ उद्देगीक कामगार वा कर्मचाऱ्यांच्या आनी 1ली ते 4थी वर्गात शिकपी भुरग्यांक, शाळेंत वचपी भुरग्यांक गणवेशाचो संच दिवपा खातीर, पाठ्यपुस्तकां, नोटबूक खरेदी करपा खातीर अर्थीक मजत दिवप अश्यो वेगवेगळ्यो येवजण्यो चालीक लायता. राज्यात फुडले 7 दीस कांय वाठारांनी व्हडा प्रमाणात पावस पडूं येता. वारे वराक 40 ते 50 किलोमीटर वेगान व्हांवतले. ताचो वेग 60 किलोमीटर इतलो वाडूं येता. देखून नुस्तेमारांनी हे काळात खोल दर्यांत वचचें न्ही, अशें वेधशाळेन कळीत केलां. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजीच्या खबरां विभागाचे मुखावेले प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटलें आयज सांजे 7:20 नमस्कार.